प्रदेश कांपालमध्ये बाल गणेश मंदिर म्हणून 1998 पासून या स्थानिकांनी सगळ्यांनी मिळून हांगा उत्सव म्हणपाचे करत आयिल्ले आसा। म्हणजे गणेश जयंती उत्सव म्हणजे सगळे गणपतीचे देवळान जावपाचे उत्सव, म्हणजे गणपतीचे जन्मदिवस म्हणटा। या माघ शुक्ल चतुर्थी एका गणेश जयंती म्हणटा। तशेंच आमच्या या देवळान हांव 16 वर्षांपासून पुजारी म्हणून हांगा सेवा करता आसा। या देवळाचे या वर्षाचे या गणेश जयंतीचे उत्सव म्हणपाचे 22 तारीख या गुरुवारचे दिवस आसा। त्या दिवसा आमच्या देवळान वर्ष पद्धतीन जे कितें कार्यक्रम आसा, म्हणजे सकाळी अभिषेक, सत्यविनायक पूजा, तशेंच महाप्रसाद, तशेंच सांजचे भजन आनी आरती अशें आमी वर्षान या सेवा म्हणपाचे त्या देवाच्या सन्निधानान करत आयिल्ले आसा। तशेंच या वर्स ते सगळे आसतली। ह्या सेवाक सगळे भाविकांनी मोठे रितीन येवपाक जाय, देवाचे आशीर्वाद घेवपाक जाय। शक्तीचे अनुसार देवाक सेवा करून या महाप्रसादाचे सेवा म्हणपाचे जे कितें दवरलेले आसा, देवाचे आशीर्वाद म्हणपाचे सगळे भाविकांनी घेवपाचे। तशेंच खूप लोकांचे या स्थानार येवन तेंचे जे कितें संकल्प आसा ते पूर्ण जाल्ले आसा। फुडें सुद्दां देवाचे आशीर्वाद अशे सगळ्यांक आसूनी अशें देवा कडेन हांव मागता। आमचे 22 तारीख गणेश जयंती उत्सव सकाळी 6:30 ते 7:30 आमची हे जातले, अभिषेक जातलो आनी मागीर 12:30 आरती आनी 1 सुमार आमचो महाप्रसाद। सारको 1 म्हटल्यार 1, कांय फाटीं फुडें कांयच ना, सारको 1 ते 3 सारके महाप्रसाद चालू उरतलो। आनी मागीर सांजचे 2 भजन आसतले आनी मागीर घुमट आरती आनी 8:15 फोग आसतलो आमचो हो शेड्यूल आहा सारको टायम टू टायम। म्हणल्यार आमचे लोक आतां येता पळय आमकां हांगा, सो पणजेच्यान पर्वरी, म्हापशा, बेती, मेर्शे सगळे टायम टू टायम येता। आमची आयज पासून न्हू 7:30 म्हणल्यार ती आरती स्टार्ट जाता, केन्नाच फाटीं फुडें केन्नाच ना। म्हणल्यार आमी सुद्दां फुडें फाटीं जायत, पूण भटाक आमी डायरेक्ट सांगलेलें की 7:30 म्हणल्यार आरती स्टार्ट। सो तेका लागून टायम टू टायम लोक येता हांगा। वार्षिक गणेश जयंतीक जावं सारके महाप्रसाद टायम टू टायम लोक येता आनी 4,000 लोक जेवन वयता। आमी हे डोनेशनाचे हे मारलेले आहा, बोर्ड मारलेलो आसा आनी आमकां खूब जाणांनी हेल्प केल्लो आसा, डोनेशन दिल्लें आसा आनी आमचे हे चालू जावतले, परत दितले आमकां लोक। आतां आयजूय आमकां सगळ्यांनी दिवन गेल्ले आसा आनी कोण म्हणटाले कितें दिवपाचें जाल्यार तेय दिता। आनी सगळे भुरगे आमचे सगळे वावरले आसा हांगा सगळे।